Daniel chapter 6 verse 27. तो जीवन देव ससनाक तोची येता, ताच्या राज्याचो केदीस नाश जावंक सोना आनी ताच्या राजवटकेक अंत सोना. तो निवारता आनी सुटका दिता, सरकार आनी पृथ्वीर तो कुणा आनी अजापा करता, कित्याक ताणें दानियेलाक शिवाच्या घसांतलो सोडयला. Psalm chapter 147 verse 5. आमचो सोमी व्हरतो आनी सर पदवेदार, ताच्या जाणबायेक मीत मेरना. Isaiah chapter 26 verse 4. सरेस्पराचेर सदांच विश्वास दवरा, कित्याक सरेस्पोर एक ससनीक खडाप. सिराक chapter 2 verse 18. आमी सरेस्पराच्या हातान पडोवया, पूण मनशाच्या हातान नाका, कित्याक जितलो ताचो प्रताप तितली ताची काकुळट. Isaiah chapter 30 verse 18. पूण सरेस्पोर तुमकां दया दाखोवंक वाट पळोवन आसा, तुमची काकुळट करूंक तो उरता, कित्याक सरेस्पोर न्यायनितीचो देव, ताचेर भरवसो दवरता ती सुभागी. First Chronicle chapter 21 verse 13. दाविदान गादाक जाप दिली, हांव व्हड अडचणेन सांपडलां, पूण हांव सरेस्पराच्या हातान पडूं, कित्याक ताची दया भोव व्हरती, मनशाच्या हातांत हांव पडना जावं. First John chapter 2 verse 15. ह्या संवसारांत आनी तांतू आसलेल्या वस्तूंक तुमी भुला नाकात. जो कोण संवसाराचो मोग करता, ताचे थंय बापाचो मोग ना. Psalm chapter 105 verse 7. तसो सरेस्पोर आमचो देव सगळ्या संवसारार ताची पदवी चलता. Psalm chapter 66 verse 7. आपल्या पदवेन तो सदांकाल राजवट चलयता, राष्ट्रांचेर आपलो दोळो दवरता, विरोधी ताचेर उपराटूंक शकना. Psalm chapter 112 verse 1 to 6. Alleluia. जो मनीस सरेस्परा भिवून चलता, ताचे आदेश संतोषान पाळता तो बागी. ताची संतत पृथ्वीर बलिश्ट जातली, प्रामाणीक मनशाच्या वंशाचेर आशीर्वाद पडतलो. ताच्या घरांत धन दौलत बरो नासतली, ताचे नितीवंतपण सदांकाल तकतले. प्रामाणीक मनशाच्या काळोखान उजवाड कसो तो परजळता, कित्याक तो उदार, दयाळ आनी प्रामाणीक. उदारपणान उसने दिता तो मनीस सुखी. प्रामाणीकपणान तो आपलो वेवहार करता. तो केदीस दंडळचो ना, नितीवंत मनशाचो उडास ससनाक उरतलो.